John chapter 16 verse 12. आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुमी काळजान सतमानशी जाल्यार तुमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणेय बचाव जातलें. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेचोनाय, उज्याच्यो जिबो तुजो भस्म करच्यो नात. Isaiah chapter 43 verse 3. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुजो सडवंदार. Romans chapter 14 verse 11. पवित्र पुस्तकीच बरोवन आसा, अशें म्हणटा सरेस्पोर, हांव जिवंत देव, हर एकलो मुजे हुजीर दिम्यांनी सरपडतलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाकणतलो. प्रमाणे शुभवार्ता चॅप्टर 1 1 to 5. वेळा काळा परबे सोबदो आसलो, सोबदू देवासोबे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीस तो देवासोबे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचून चल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव जडलो आनी तो जिवस मनशा कळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान इम्ती जालें ना. आनी सोबदू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.